ओकेना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. प्रेमीच्या बाबा बहिणीनो, मायकल अंतोनियो जोसेफातो रोसारियो पिरीस लोपीस या आमच्या बाबाक देवान आमचे मोदलो आपणाक जाय म्हूण आपणाशी आपोवन व्हेलो. आमचे मोदलो ताका काडलो म्हूण आमी दुखी जाल्या, पूण तो सर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कोस सोंसतेल्यानो वचोन भोगतेल्यानो म्हजेशें येयात, हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसो दितलो. तरी आमच्या दुकान ताची गोठे आमकां मेळूंक आनी हें दूख क्रिस्ती मोनान आमी सोसूंक. त्याच बरोबर आमच्या भावा खातीर आमी आतां सर्गीच्या बापाक प्रार्थुया. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोर म्हणा, तुय म्हाका विसोक तूं दिताय, तोडोत कासोरी पावयताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें विराट म्हाकावले, ओचीत कर्माच्या देवाचे, येस्ती काड मोच्या काळजाचे. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. सर्वेस्पर काकुतीन आमची मागणी आयकून घे. मायकल तुझ्या चाकराच्या आत्म्याक ह्या संवसारांतलो भायर सरोंक तुवें फॉर्मायलाय. ताका सर्गेच्या सुखाक पावय आनी तुझ्या भोगतांचो सांगाती कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. मुसवण आनी गोठाय अदीक करून मायकलाचे पोतिनी आनी तांच्या गोदशांक बापा लागीं मागुया. प्रार्थुया. काकुतेच्या बापा आनी सोर बोजवणेच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुखान सुस्तारतल्या तुज्या चाकराचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी खालतेपणी प्रार्थना. सर्वेस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी बोड आनी ह्या दुखाच्या काळोखांनी विलापांतान तुज्या मुखामोळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सुम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताचे सोशी दामोशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सोर दुखां पुसून वेतली तुय आमच्या भावा कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सासणाचो विसो सर्वेस्परा ताका लागूय.
सुरुवात एक गीत गाऊया. V14 पेज 259. V14. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जिमोन जाल्ल्या जेजूची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, जावं जिवी जावं मेलोली, आमी सगळीं सोमयाची. जिवीत तशें मरण देवा कडसूनच येता. खंयच्या वेळार खंयचे पिडायेर वा खंयच्या जाग्यार मरण आमच्या दारार मारीत तें आमी नकलो. आमचे भावाक मायकल लोपिसाक कांयच फाटी देवान आपल्या सोडशी आपोवन व्हेलो. जिविताची 92 वर्सां देवान ताका दिली. आपल्या गोरकांनी मिलेना बराबर आनी गोरच्या सांगाती कुशालकायेन तो जियेलो. आपल्या गोरकांनीक एक विस्वाशी पोती जालो. तसोच सोयऱ्यांक एक उर्बे बरीत सांगाती आनी सगल्यांक एक मोगाल इश्ट. तो संवसारान ओंतल्लो खरो, पूण एका नव्या आनी सासणीक जिविताक तो जल्मला. जेजू म्हणटा, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जी कोण म्हजेर भावार तेवता ती मेल्ली जाल्यार जिवी आसतली. हेच परवाशान मायकल जियालो. ताच्या मरणांत आमी दुखी जाल्या, पूण जेजूची बोरवालशाची उतरां आयकून आमकां बुजोवन मेळटा. पास्कांच्या काळार आमी आसाव. जेजूचे पुनर्जीवनपणान ताका वांटो मेलो आनी ताचे दुखेस्त गोरकांनीक आनी सोयऱ्यांक दायऱ्यांक बुजोवन फावो जावं आनी हें दूख सोंसूंक गोठाय मेळोवंक ह्या मिसांतल्यान बापा लागीं मागोवया. हे चिंतना आमच्या मनान घडोवन जिवीत देवाचें देणें आनी मरण देवाचें आपोवणें. तरी आमच्या बाबाक जिविताची 92 वर्सां देवान फावो केल्ल्या खातीर आनी जिवितान सगल्या तरेच्या देण्यांनी ताका भरलेल्या खातीर देवाक दिनवासुया, आर्गां दिवया, वाखाणुया आनी ताच्या आत्म्यांक
सासणाचें सूख फावो कर म्हूण खतखत्यान मागुया. तशीच बुजवण आनी गोठाय दुखेस पोतिनीक आनी गोच्चांक मागुया. आनी आमी मिटेंत वांटो घेवंक आमची तयारी करुया. काळजा मनाची पातकांची दूख धरून बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर हांव पातकी सोद पोनेदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणिलो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो कोंबडो अपराध. ह्या पासवाक मागीर सदांचांक पार बरेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थूया. ओमोर देवा आमच्या बापा, आमची मागणी दुलोबाईन आयकून घे. तुजो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तीर बावार्थान सोत मानता. ताच्या पुनर्जीवनपणान मायकल आमच्या बाबाक वांटो दी आनी आमचोय बोरवासो उदीक तीर कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. जानवायेच्या पुस्तकावेले वाचप. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दोग तांकां लागचें ना. पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली ते एक नोश दिसलें आनी तांचें मन तांचो सत्यानास म्हूण ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवाशान भरल्यान तांची काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक
मानवतात म्हूण तांकां कळून आयले. भांगार उजान घालून तपासता तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचें अर्पण कशें तांकां मानून घेतली. ताजेर पातयेतात तीं हे सत समजतली. ताका विश्वासी तीं ताचे सवे मोगान जियेतली. कित्याक ताणें विचून काडलेल्यांक खुरपा आनी कालकूट मेळटल्यो. देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. सगळीं म्हणुया, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. सर्वेस्पर कोणवालो आनी माई मोगाचो. ताजो राग सटकून पेटोना. ताजें कालीज काकलुतीचो थेवो. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो ते फारीकपण मागिना. जबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. जो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोणवारेन वागयता, तसोच सर्वेस्पर आपली भोगती कोतेल्यांची दया दवरता. आमकां कित्याची रोचल्यात ते तो बेस बरो जाणा आनी फकत धूल माती म्हूण ताका उगडास आसा. जबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. पूण आपली भोगती कोतेल्या मनशाचे दीस तोंडा सारके. शेतांतल्या फुलावरी तो फुलता. वारें आयलें आनी तो बाबडो उबोन गेलो. जंय आसलो थंय आनीक दिसती पडना. जबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. पूण आपली भोगती कोतेल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग थोपता. सासणांक तान सासणांक आनी ताजो कोरार सांबाळतल्या थंय आनी ताज्यो आज्ञा उगडासान पालतल्या थंय ताजी दोया मोया पिणकेचे पिणकेन. जबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. उद्गार. जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. स्वामा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचें काळीज उसांबळ जावं न्हय. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्कळ स्वातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां स्वात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो.
अशें जंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात, आनी जंय हांव येता ती वाट तुमी जाणत. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा तूं खंय वेताय तें आमी नोकळो, तर वाट कशी जाणो जातल्यो? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रेदेच्या पावामणीनो मायकल लोपेस 92 वर्सां जिविताची देवान ताका फावो केली. इस्ती ताची पिराय दाखयता ताचे धवे केस. आनी आयचे जाणवायचें पुस्तक आमकां म्हणटा कोण भाशेन निर्मळ जिवीत हेंच जावन आसा म्हातारी पिराय. न्हय भायल्यो खुणा जिवीत खुणायता, पूण ताचें बरें जिवीत नितळ निर्मळ जिविताची तोखणाय आमी करूंक गरज. जशें सुरवातेक आमी आयकलां, एक बरो गोरकार, एक बरो क्रिस्तांव, आनी आमच्यान म्हणूं येता एक बरो मनीस कसो तो आपलें जिवीत जियेलो. आनी आमी पळयता जाणटो खरो पूण उर्बेन नेणटो. कसले इगोर्जेन कितें आसा, कसले कार्यावळी आसात, तो सदांच पयलो आनी तातूंत भाग घेवपी. हें ताचें आमकां एक बरें लागता. जाणटो जावनूय जिविताक ऊब घेवंक ना, पूण जिवीत उर्बेन जियेलो. जशें बागयो थिरेनियस म्हणटा, man fully alive is a man who gives glory to God through his life. आनी अशेंच आमच्यान म्हणूं येता मायकलान देवाक आपल्या जिवितांतल्यान मोहिमा दिली आनी देवाक तो मानवलो. बरे मनशाचे आत्मे देवाच्या हातान आसा, ताका कसलेच दोग कोस लागचे ना. अशें आमकां देवाचें उतर आमकां उगडास करता. तर कितें भाशेन आपलें जिवीत जियेलो जाल्यार एक बरो मनीस, बरो क्रिस्तांव, बरो गोरकार कसो आपले पोतिनीक तो जालो, आनी बरो एक फिरगोजकार कसो तो जियेलो. तसोच एक कोंफराद कसो भावपणान जियेलो. देखून कांय दीस फाटीं आमी कोंफराद कशें कोण सिनियर आसा आनी ताणी बरो वावर केल्लो आसा, कोंफरादपण भावपण दाखयलां, ताची आमी तूस तोखणाय केल्या. तर आयज खेरीत भाशेन ताच्या देण्या पासत देवाक आमी दिनवासतना जेजू जालो ताका वाट, सोत आनी जिवीत. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जे आयचें शुभ वर्तमान आमी आयकलां, जेजू म्हणटा वाट, सोत आनी जिवीत. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. आनी हें जेजू सवें ताणें आपलो मोग, आपली वाट केली, जेजूक आपलो सोत केलें, जेजूच्या सोतांनी तो चल्लो आनी जेजूक जिवीत कशें सदांकाल दिसपटी मिसान येवन आपले गोरकांनी सांगता मिसांत भाग घेवपी, वांटो घेवपी. पिराय पडना आनी आपल्या लागीं जाता घडना तें पडना, पूण सदांकाल देवाक वाखाणूंक, दिनवासूंक आनी हे बेटेंत वांटो घेवन आपल्या जिविताची भेट ताणें देवा बापाक केली. आनी भाशेन बरें जिवीत जिवन बरो क्रिस्तांव कसो जिवन आमकां सगल्यांक एक नमुणो. तर आयच्या दिसा ताच्या देण्या पासत देवाक आमी दिनवासतना दुबावना देव ताका आपल्या जिविताच्या बऱ्या करण्याचो इनाम दितलो. जे देवान म्हटलां, हांवेंच तुमकां स्वाद तयार केल्यात, तुमची काळजां उचांबळ जावं नाय.
जसो तुमी म्हजेर देवाचेर विस्वास दवरला तसोच म्हजेरूय विस्वास दवरात अशें जेजू आमचे लागीं आपल्याचेर विस्वास दवरूंक मागता आनी होच विस्वास ताणें जेजूचेर दवरून आपलें क्रिस्ती जिवीत जियेलो आनी देवाक मानवलो तर देव ताका आपली मुजरी बऱ्या खोरण्याची फावो करतलो म्हूण आमकां खात्री आसा बोरमासो आसा बावार्थ आसा. ह्याच बावार्थान हे भावाची आमी मातयेक लायता ती कूड दोयाळपणी ही कोरणी दोयाळ कोरणी ताचे सोबेत करूंक आनी दाखोवंक आमी आयल्या. ताच्या देण्या पासत देवाक दिनवासुया आनी देवाची मोहिमा सासणाची मोहिमा तो भोगूंक पावो म्हूण कोतकोत्यान हे भेटेंतल्यान आमची मागणी आनी आमची भेट देवाक मोपुया. दाना तयारेच्या वेळार आमी गायन करतले इंग्लीश भाशेन. इन ब्रेड वी ब्रिंग यू लॉर्ड, प्रेज एंड सिंग ह्या बुकाचेर पेज 35. म्हज्या बाबा म्हणीनोय मोचे आनी तुमचे बलिदान सौर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले सामूण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक मोहिमे आमच्या नके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वस्व मानून घेऊ. दोयाळ बापा आमची देणी घे आनी तुजी काकूत आमकां दाखोय. तुज्या पुताच्या प्रेमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय. तशेंच मायकल आमच्या भावाक ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवणपण ताचे उदेशी देवन तुका पोरणी पाठ करता आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणांक सोंतोसता. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका 3 वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान 3 वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाळताचो गोड परगटुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स
तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो ग्रास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी फेर्रांव कार्डिनल आमच्या कोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा मायकल लोपीस हाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें नापोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवणपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवन धर्म दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोन्नोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. मायकल आमचो भाव आपल्या जिविताचे बोरतेन जियेलो आनी देवाक आपल्या जिवितांतल्यान मोहिमा दिली. तशें जिवीत आमकां देवाचें देणें. आमचें जिवीत देवाचे मानांक आनी व्हडते मोहिमेन जिवंक कुरपा आनी बोड आमकांय जण एकल्याक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान समस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या एड्यांक आमी पोरवाशान रेखता. तर आमकां उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. Hey
असतो जेजू सासणाच्या सुखाची आमकां वाट सोत आनी जिवीत ह्या ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या ते म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण एकाच उपरांत म्हाका भलायकी मेवतली. कमियाच्या वेळार आमी गायन करतले D32 पेज 64 D32.
प्रार्थूया. भोव बऱ्या बापा, जेजूच्या मरणांनी पुनर्जिवणपणाचो संस्कार मायकल आमच्या भावा पासत आमी आतांच भोगतीन समोर ओमला. ताचे वरवीं तुजो सासणेक उस्वाण आनी शांती भोगूंक ताका पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Good afternoon, ladies and gentlemen, family, friends. I would like to do the eulogy for Michael in Portuguese or Konkani, but last moment I couldn't, so it's going to be in English. Eulogy for my brother-in-law, Miguel Antonio José Fato Rosário Pires e Lopes, known to us all as Michael or Minguito, who passed away at GMC Hospital on 27th of April. And my name is Maria Duccio, Milena's younger sister of 8 Santimano siblings. On behalf of our entire Lopes and Santimano family, we sincerely appreciate that you all were here today to bid our last farewell to Minguito and commemorate the life of our beloved Minguito. I am certain everyone in this church and those who couldn't be present have been touched by his amazing spirit to pay us collective respects to this wonderful man. Sharing my initial acquaintance was when I was 4 years old, when Milena would drag me to his place with the pretext she needed maths tuition, and later in 1963, he married my sister. Minguito was a witty, charming, jovial, full of jokes, and always happy and smiling. He was amor, that's love, to my sister, and she was joy, a jewel of joy to him till the very end. He was a good dancer, particularly a jiver, and they won many prizes together in their younger days. Minguito worked as a wireless operator at Goa W Airport since 60s till his retirement. I could speak volumes about Minguito, but the most important part of his life was dedicating to God in the Chapel of Necesidad, as well as this beautiful church. As a senior irmão, he was honored the Confraria de Santíssimo Sacramento e Santos Reis Magos on 6 January 2024, the Feast of Three Kings. On behalf of Milena, I would like to thank Reverend Father Orlando Marques, especially for the beautiful homily and the true, meaningful sermon, and something dedicated to Minguito was very nice. Also, the sacristy and the parish office, for always being there for Minguito and Milena. All the doctors, nuns, and nursing staff of Bosi Hospital, Kandoli, RG Hospital, Purdbury, and GMC Hospital, Bambuli. Special thanks to Dr. Edwin for his untimely assistance at GMC. Special thanks to all those who had been involved in Minguito when he was in the hospital. Our special thanks go to the choir and the Bosco Gonsalves. Thank you, it was very nice. We are very grateful to Greg and Dylan for all the assistance throughout this time. I will name a few who have been supportive to Milena, that's Patrick's family, Maria, Joe and Aquila, Elizabeth, Sylvia, and the neighbors. And that's the end. And Milena would like to say a few thanks to you all. Thank you.
Dear brothers and sisters, I thank for all of you in coming here and praying for him. Also, I thank very much for Father Orlando who gave me all the support from the beginning when I was coming here. Also, I want first of all thank God for giving me courage to stand for Michael, and also give me courage to be here without crying. I don't want to cry because my husband was always joyful and always loved me and stood by me till the end. I thank all of you once again, the choir, Coelho, and every one of you, my friends and relatives. Thank you once again. God bless all of you. उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबार्थाचे चाली पोरमोणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. मायकल हे आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भोगतांच्या वर्गान पुनर्जिवणपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या सोम्यांत मेळूं. अशें मोरनाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोळ्याच्या खांदार सासणेक रायच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. Devaच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्यांकीच्या स्वागत Abrahamच्या कोपान देव तुका व्हरून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवूं. सर्वेस्पराच्या आदीन तो कोरा. सासणाचो विसो सर्वेस्पोरा ताका लाबोय आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर पावोय. बहुत दयाळ बापा, मायकल आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुजे आदीन करता. जेजू ताय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण तेर बोरवाशान पातयेता.
ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक सोबार देण्यानी तुवें बोल्लोय अशी तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्तांताय भोगताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचताव. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थोन तूं काकुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गेची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारान आजून आसाव ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजूस हांवें पावून तुज्या सांगात आनी आमच्या भावा मायकला बरोबर आमी सगळीं सदां काल जियो क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं. आदी भिकारी जावन जियेल्ल्या लाजारा सांगाता निरंतरी विसो तुका लाभूं. सगल्यांनी भायर सरुया, भायर सरचें लायनीन आनी रावचें. गायन करुया. D48, page 76. जशें मेरून तानेता. Gloria
सामको तो हजार मायकल आमच्या भावाक या जिवितांतलो आपणा सोरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवोन जाल्लो जेजू आपली विनाशी कूड आपले कुणे सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सुम्याचे आधीन करुया. सोम्या आपले शांतीन ताका वेंगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या बाबा पासत आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणल्यार पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासणांक मोडचो ना. लाजाराच्या फोंडांत तूं रडलोय सुम्या आमची दुकां पुसून काड. मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या बाबाक सासणीक जिवीत दी. आपले पाप रोट्टेला चोराक तुवें स्वर्ग बसायलोय आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोड केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या सोम्यान ताका एकठांय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय. ताका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणाक बसोय. आमच्या बाबाच्या मोरना वरवीं आमी दुखेस जाल्या
बावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणेक जिविताच्या बोरवाशान आमकां धीर दी. सगळे आमची मागणी, आमचे आवडे, आमचे ओत्रेक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान सर्गीच्या बापाक उबारुया. आमचे बापा तुझे नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी मोती स्वर्गांत जाता आमकां दिसपट्टो दिसता आनी आमचे सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या चाकराची मायकलाची काकूत कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मोन आसलें. कोऱ्या बावार्थान हांगा ताका बावार्थ्यांक एकवट आयलोय, तेच परी तुजे काकुतीन सर्गी देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभोय. मिलना वेट वेट गोच्यांक पयली घालून दी माती. रिलेटिव्स प्लीज. Watan camera tapta. Hey.
No diabetes, China, It will be a little bit calm, because when it rains, it goes in the fire. Yeah, but no, for the evening, people to distribute. You open it. Oh, this Michael, Lopes. Oh, yeah. I know. Okay. Thank you. Yo, चल यो यो Thank you, sir. Thank you very much. Obrigada. Ele é oh my God. Oh, senhor. Thank you so much for coming. That's okay. All you know. Take care. Yeah, sorry. One day you'll be taking you. Be out, man. Hello. Thank you. Yes, thank you. You won. Thank you so much. Oh my, thank you, Joe, very much. Classes must have not come up, eh? He must have not come up because he cannot walk. Thank you. Obrigada. Yeah. Hi, dear. I came to your house, you see? When you do the food, then I get the steps head up. One body, something, I don't know. Thank you very much. God bless you. Take care. Yes. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you very much. Thank you. Yeah. Thank you. All of your thank you. Partner. Thank you for all the music program. And Daddy's place is river. Yes. Thank you. I'm so sorry. How are you? Thank you. So far, so good. असं राहा बाबा আমার সকাল কেমন আসছে মায়া তাহলে কি রাবাশ বাহ obrigado thank you
Thank you so much. Nice choir. Yeah, Thank you so much. Thank you. Thank you. Yes. Very happy. छोड़ो आपको ये ना बड़े सिंगिंग के Melenda ka? मैं वो ना मगर Sokola, sokola. बाबा assim a minha Deus, obrigado. Obrigado, obrigado. Thank you so Thank you. You don't want the fasting. Ah, ok, irmã. Parece com ela. Obrigada. Ele era irmão da minha tia, né? Yeah. Porque eu sou casada. Yeah. Meu marido é Fátima militar. não vi? Não sei. É, não sei se ela sabe, não sei se ela Sabe, né? Obrigada. Obrigada. Elizabeth. Thank you so much. Take care. Thank you. Thank you. Thank you. Funciona. You had come to the hospital, yeah? He came to the hospital. Thank you. Thank you. Yes, Hussein, yes. She came only for one day. Tomorrow she's going to US. Obrigado. Yes, take courage. Este filho do Chico, que passa por nossa casamento. É, Márcia. Obrigado. Fica ali. Quem diz a mim que eu acredito da Tiliniana, filha da Tiliniana. Ai, é linda. Não, alguém mandou a mim. Cidália. É, Cidália. Yeah, she sent me this. Thanks.